एक्टिव्हिस्ट राजन घाटेच्या आंदोलनाक तेको दिवपाक आझाद मैदानाचेर एनजीओंची जाहीर सभा जाली। गोंयाक फुल टायम वावुरपी मुख्यमंत्री जाय। सोमारच्यान 12 तालुक्यांनी जिल्लोधिकारी कचेरे मुखार धरणे आंदोलन करपाचो, केंद्रीय मंत्र्यांचे गोंयांत जावपी कार्यावळींचे सुवातींचेर निषेध मोर्चा काडपाचो थाराव सभेत जालो। This meeting strongly condemns Manohar Parrikar for selfishly clinging to the Chief Minister's chair despite being physically incapacitated and critically ailing over the last 9 months. Goa Governor Mridul Sinha for being a mere spectator to the breakdown in the administration and having failed in a constitutional obligation to intervene and restore governance in the state. This meeting resolves to intensify the agitation across the state in all the 12 talukas to demand a full-time performing Chief Minister so that governance can be restored in the state. I please request you all to raise your hands and approve this resolution. It should be this assembly resolve. Instead of feeding us with all those updates about Parrikar, please request a press conference. And you yourselves should go there and find out the real state of this comatose Chief Minister of ours. And if it doesn't take you, please stop giving any updates anymore. आपणे उपासान किट्टी पेटयला, ताचे सगळ्यांनी होमकाण करचे म्हूण राजन घाटे उलयलो। विनय तेंडुलकराक 2 उतरां खबरूच ना राजन घाटे कोण तो, पण सदानंद तानावडेन तरी सांगूंक जाय आसलें। तो म्हणटा गेलो जाल्यार चलता, पण ह्या पवित्र भुमीर जर हांव गेलो जाल्यार भियो नाका। माझे जे आंदोलन आसा ते चिंगाळून तुमच्या हातीन दिता, तुम्ही त्याचे होमकाण करा। गोंयचे प्रशासन जाग्यार पडचे, मुख्यमंत्र्यान ताचे कडेन आशिल्ली खाती दुसऱ्या मंत्र्यांक दिवची म्हूण 9 दिसां पयलीं राजन घाटेन सुरू केल्लो उपास आंदोलन निमाणेक मुख्यमंत्र्यान खुर्ची सोडपाची मागणी करपा मेरेन पावली। एक्टिव्हिस्टांनी राजना कडेन उपास सोडचो म्हूण मागले, मात राजनान गोंयच्या लोकां खातीर उपास सोडचो ना म्हूण सांगलें। शरणागत पत्करचो ना आणि अनशन करचो ना, कारण हो 15 लाखाचो स्वाभिमान आसा, अभिमान आसा। माझ्या 15 लाख लोकांक भितर आमचो कोण तो तेंडुलकराची फॅमिली आनी तेंडुलकर येता, मनोहर पर्रीकर बाब येता, तेची फॅमिली येता। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी।